Minister Ravi Naik expressed his views on the tragic incident which happens early Friday morning in the Talam Durgabhat area of Ponda. 21-month-old Anabia Ishaq Mullah was mauled to death by stray dogs. He appealed to parents to keep watch on their children while sending them out. कुत्री जे आसा कुत्र्याक आमचे पयलीं म्हणजे ते हेजे प्रमाणे सरकारचे हेजे प्रमाणे आनीक कोर्टाचे दिशेने प्रमाणे कुत्र्यांक हे मारपा जायना. म्हणजे कुत्रे जे आसा ताका म्युनिसिपालिटी बी तांकां टायम टू टायम आमची फोंडेची ताका इंजेक्शन दिवपाचें काम करतात. पूण तेच बरोबर लोकांचे पाळलेले कुत्रे आसा आनी दुसरे गांवांनी भोंवता बेश्टे कुत्रे आनी तांकां लोक खंयी काम खावपा घालता कितें करता तशें करून ते कुत्रे आसात. पूण हे कुत्र्यांनी आयज त्या भुरग्याक जे हें केलां घास मारला आनी धरला आनी गळ्याक त्या भुरग्यांक तेंची आयज त्या भुरगें म्हाका कितले म्हयन्याचें तें 1 वर्स 8 म्हयने 1 वर्स 8 म्हयन्याचें भुरगें हें भुरगें आयज ते आवय बापायक ना जालें आनी ते भुरग्याक ते कुत्र्यांनी सकाळ धरल्या ते वाड्यार कुत्रे बी खूब आसतात. ते मडमागार ते कुत्रे खूब आसा आनी त्या कारणान ते आयज ते बळी गेले भुरगें आनी हांव त्या भुरग्यां आपल्या आवय बापायक ना जालें. हांवूय तेजे दुखाक सांगूंक येता कित्याक अशें तेंची आनी एकच चली तांकां दिसता कोट्या जाली एकच चली तेगेली आनी ती चली आयज ती हेका हे हितूनी ती म्हाका दिसता कोणाक मामागेर कोणागेर आयली ती तेंच्या कोणा सोयऱ्यांगेर आनी तितून भायर ती सकाळीं करून कुत्र्यांनी म्हाका दिसता ते कुत्रे खूब आसा त्या वाड्यार कुत्रे भितर ते कुत्र्यांनी ते भुरग्याक धरले आसतना भुरगे म्हाका दिसता ल्हान भुरगे खेळपाक गेले कुत्र्याक आनी अशें करून तेजें हें जालें ध्यान जालें आनी म्हणजे ते भुरगे पेड्ड जाले आनीक आयज ताका तेज्या आवय बापायक ज्या म्हाका तेजे दुखाक हांव सांगूंक येता आनीक हे फुडें भुरग्यांक सुट्टा आसतना आवय बापायन मातशें लक्ष दवरचें कित्याक कुत्रे सगळे कडेन आसा आनी कोर्टाची ऑर्डर प्रमाणे तांकां मारपा मेळना. पूण लोकांनी मातशी काळजी घेवची. स्कुलाक व्हरता आसतना भुरगीं तेन्नाय काळजी करची. स्कुलाक वयता शाळेक वयता अशें तेवूय भुरग्यांनी आवय बापायन मातशी काळजी घेतल्यार एकदम बऱ्याक पडटलें. कारण अशी कुत्री भोंवता सगळे कडेन कारण तांकां मारपाक मेळना. म्युनिसिपालिटी मारूंक शकना तांकां म्हण ताका ती आवय बापायन काळजी घेवची सगळ्या भुरग्यांची. Thank you.